सगळ्यांनी भिरावया. सुरवातेक गीत गावया A9 पेज 4. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोम जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मिनींग जेजूचे पोरबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आयच्या नोवेनाचो विशय जिविताक नवी दिशा आनी नवो बोरवासो दिवंक आमचेशी राव. ह्या संवसारांत आमी यात्रा करतना आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख निराशीपण येता तेन्ना आमचो भावार्थ हालता, बोरवासो तुट्टा आनी आमच्या जिविताक दिशा ना कशी दिसता. असले परिस्थितींत आयचो विशय सोम्या जेजूक आमचेशी राव असो उलो करूंक आपयता. जेजूच्या कोश्टा मरणा उपरांत दुखी निराशी जाल्ले दोग शीस इमावसाचे वाटेर आसतना सोम्या जेजूक आमचेशी राव म्हूण सांगतात. सोमी जेजू तांचें आमंत्रण स्विकारता, तांचें दूख निराशीपण पयस करून तांच्या जिविताक नवी दिशा आनी नवो बोरवासो दिता. ह्या दोग शिसां भाशेन आमी सोम्या जेजूक आमचेशी राव म्हूण आमंत्रण दिवन आमच्याय जिविताक नवी दिशा आनी नवो बोरवासो फावो जावंक ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, एबो पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ती पुरी वांटो घेवच्याक आमच्या पातकांचो उगडास करुया. बो करून आमच्या जिवितान बरी दिशा आमी घेवंक ना, जायते पावटी दुसऱ्यांकूय आमी बरी दिशा दाखोवंक ना, बोरवाशान आमी जिवंक ना.
निराशीपणान आमी जियेल्या या आनी हेर सगल्या पातकांचो उगडास करून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. आनी सगळीं दुखी काडसान म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरोय सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भगवंती सदांच हांव वार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Soumya kaklut ko, Soumya kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Soumya kaklut ko, Soumya kaklut ko. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. हे मीस हांव तुम्हा सर्वां पासत भेटयता, बो करून आयची नोवेनाची मांदावळ करतेल्या चवथ्या विभागांतल्या बी, फोर्थ वॉर्ड बी आनी विल्ला नोवा हातून रावतेल्या गोरेब्यां पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया. सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेताव. तुजो पवित्र आमकां आत्मो दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक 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 भर आनी निराशी जाल्ल्या आमच्या काळजांक नवो परवासो आनी जिवितान नवी दिशा घेवन चलूंक आमकां तुजे कृपेन भर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता, खरो आनी जिवो देव सासणाच्या सासणा. बागेवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिठी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणी, कित्याक क्रिस्ता सवें आमकां सर्गींच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी ताणें भरल्यांत. संवसार रचच्या आदीं आपणा मुखार पवित्र, कोतावीन आनी मोगान भरलोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सवें विंचून काडल्यांत. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे कोशेची उदार येवजण ही, आपल्या मोगाच्या पुता सवें आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले आपले कृपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. ह्या पासत सुम्या जेजूचेर तुमी बावार दवरला आनी सगळ्या भक्तांचो तुमी मोग करतात म्हूण हांवें आयकलां. ते मेरेन तुमचे खातीर हांव देवाक आर्गां दितीत आसां आनी म्हज्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करीत आसां. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोहिमेवंत बाप, ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर जाणवाय आनी उगडापें केल्ल्या गुटाची व्हड मोहिमेची ग्रेसकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या आनी कसली मीत मेर नासलोली पदवी आम्हा बावार्थ्यां सवें
आपलें बोल दाखोल करता हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं देवाचें उतर हें देवाचे वरकर जबाब हो पळे हांव येतां तुजी कशी करूंक हांव येतां सायबा जबाब हो पळे हांव येतां तुजी कशी करूंक हांव येतां सायबा योद आनी बेटोन्यो तुका नाका जाली पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय तेन्ना हांवें म्हणलें हो पळे हांव येतां जबाब हो पळे हांव येतां तुजी कशी करूंक हांव येतां सायबा तुजे कशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्रांचेर आनी ग्रंथाराचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा देवा म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे समर्थीचो हांव मोग करतां जबाब हो पळे हांव येतां तुजी कशी करूंक हांव येतां सायबा सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेंत हांवें परगोट केलां म्हजें तोंड हांव दांपून दवरचो ना हें तूं बरें जाणूय सर्वेस्परा जबाब हो पळे हांव येतां तुजी कशी करूंक हांव येतां सायबा तुजी वाट पळोवन आसात तांकां सगळ्यांक तुजें सवें मेळूंक आनोद आनी संतोश तुज्या तारणांक रावतात तीं सगळीं तुज्या अशें सदांच म्हणूंक पावूं कितलो व्हरतो आमचो देव जबाब हो पळे हांव येतां तुजी कशी करूंक हांव येतां सायबा उबी रावया Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. ऑन बावार्थ्यांक परगोट केल्ल्या क्रिस्ता तुका वैभव संवसारांत सत मानतोल्या क्रिस्ता तुका मोहिमा Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू Dulce soveasu, लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान oi matuka somia. जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोडान बोल्लोलो एक मनीस आयलो आनी ताका पडेना फुडें दोरनीर ओमतो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो सायबा तुका कशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोड करूंक जाता आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हणलें वय म्हाका कशी आसा तूं नितोड जा तेच घडयेर ताचे कोड नाच जाले आनी जेजून ताका आज्ञा केली कोणाकूच सांगिनाका पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितोड जालाय म्हूण सगल्यांक गोवायकेची खुणा दिवंक मोजेसान फॉर्मायला ते दान भेटोय पूण ताची खबर ओदीकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावंक जोम्यांनी लोक येतालो पूण तो खंय खंय एक सुरेश सुवातेर वचून मागणें करतालो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान
म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, 1950 वर्सा अमेरिकाचो देश इंग्लंडा बरोबर आनी युनायटेड नेशन्सा बरोबर कोरिया हांचे विरोध झुजांत भितर सरलो. आमी जाणा नॉर्थ कोरियान साऊथ कोरियाचेर आक्रमण केलें आनी हो नॉर्थ कोरिया एक कम्युनिस्ट देश आसलोलो आनी ह्या नॉर्थ कोरियाक सपोर्ट ओ पाठिंबो दिवंक तेन्ना सोवियत युनियन, रशिया आनी चायना आसलेली. ओगले उणें 30,000 अदीक सैनीक त्या झुजांत 3 वर्सां हें झूज चल्लें तेन्ना मेलेच. अमेरिकान सोल्दादां बरोबर एकलो यादनीक आसलोलो. त्या गेर्रान तांकां मीस करपाक, जे मरताले सैनीक तांकां सोंतेसांव लावपाक, तांचें मरण करचे खातीर एक कातोलीक पाद्री आसलोलो, फादर एमिल कावपाउस नांवाचो. तोरणाटो 30 आनी 6 वर्सांचो यादनीक. एका वेळार अशें घडटा की चायनाचे आनी नॉर्थ कोरियाचे सैनीक येतात आनी जायत्या अमेरिकन्सांक, ह्या सोल्दादांक ते कैदी करून व्हरतात, प्रिजनर्स ऑफ वॉर. आनी कैदी करून व्हरतात तेन्ना ह्या पाद्रीक, फादर एम्यूल कापाउसाक एक चॉयस आसलोलो की ताणें तांचे बरोबर वचूं येताले वो ताणें पडूं येतालें, पडून ताणें वचूं येतालो. पूण हो यादनीक कितें करता, जरी तर हांव लिपून रावलो, बांकस म्हणटा हांव, जमणीन भितर हांव पडून रावलो जाल्यार हांव जिवंत उरतलों. पूण हे म्हजे सांगाती तांकां हे दुस्मान घेवन व्हरतात, तांचें जिवीत चुरचुऱ्यांचें जातलें, मिरमिऱ्यांचें मरण ते मरतलेच. ते मरचे पयलीं तांच्या ह्या जिविताच्या निमाण्या दिसांनी हांव तांकां सांगात दितलो. हांव तांचो भरवंसो तांच्या जिवितांतलो काबार करूंक दिवचो ना. हांव तांकां जिवितांत नवी दिशा घेवंक आदार करतलो. आनी ह्याच मनान मोगाच्या बाबा भयणांनो, हो फादर एमिल आपणाकूच ह्या नॉर्थ कोरियाच्या आनी त्या चायनीज सोल्दाद आसलेले तांच्या हातांत घालता आनी ताका सोल्दादां बरोबर ताकाय व्हरतात आनी तांकां बोनकुडींत घालतात, तांकां खूब त्रास दितात, तांचेर सोयते मारून तांचे आंगाची चामडी पर्यंत काडटात. असल्या वेळार मोगाच्या बाबा भयणीनो, हो यादनीक ह्या आपणाच्या सांगात्या सोल्दादांक बरवासो दिता. तांकां देवाचें उतर वाचून, जेजूच्या कोश्टांचो उगडास काडून तांकां बरवाशान जिवंक तांकां आपयता. सायबीण मायचे तेर्स करून, रोजार करून तांकां मोगाच्या बाबा भयणांनो निराशी जावंक दिना. तांचे जोण एकल्याचें बरें कुमसार तो आयकता आनी अशें तांकां ओत्मीक भावार्थान घोट करता. आनी बाबा भयणांनो, जेन्ना अदीक फोर्सान हे अमेरिकन सोल्जर्स मागीर आयलेत आनी हे गैर काबार जाले तेन्ना त्या म्हणसर मोगाच्या बाबा भयणांनो, हे सगळे त्रास कोस सोसून हो यादनीक एमिल, फादर एमिल मरता. आतां ताका भाग्योंत करचे पावण्यार ते मागणे पाप साहेबा लागीं तांच्यांनी दवरला. आनी जेन्ना हे सैनीक सुटोन फ्रिडम मेळोन तांकां परत अमेरिकाक पावले तेन्ना पत्रकारांनी तांकां विचारले, कशे भशेन तुमी हे मिरमिरे, कशे भशेन हे सगळे कोस त्रास, हे अत्याचार जो तुमकां ह्या दुस्मानाच्या सैनिकांनी केल्लो, कशे भशेन तुमी सोसूंक पावल्यात. आनी त्या वेळार हे सैनीक म्हणटात, फादर एमिल gave us the hope to live. He gave us the word of God as a light to our steps. ह्या पाद्रीन, ह्या आमच्या इश्टान फादर एमिला पासत आमी जिवे आसाव. ताणें आमकां जिवंक काळजीदारपणान आदार दिलो. ताणें आमच्या काळजान, आमच्या मनान आमी परत जिवंक, परत आमी घरा आमच्या पावतले म्हूण आमकां ताणें भरवंसो दिलो. आपूण मेलो करो, पूण ताणें आमकां जिवे आपणाच्या भरवंशा वरवीं दवरलेत. Although he died,
After suffering so much of pain and tribulation, He made us live and He made us see this day of our life. म्हज्या मोगाच्या बाबा बुडनो आयचो विशय जावन आसा जिवितान नवी दिशा धरूंक आनी नवो बोरवासो उत्पन्न करूंक आमचे सवे तूं राव जेजू. बाबा बुडनो आमच्या चोण एकल्याच्या जिवितान, आमच्या घराब्याच्या जिवितान, आमच्या समाजाच्या जिवितान जरी तर आमी नदर मारली, कितले आमचे सवे संकश्ट आसात, कितले निराशीपण आसा. WHO, the World Health Organization, अशें म्हणटा, the greatest disease of this century, the greatest disease of this century is mental stress. ह्या संवसारांतली सगल्याकून व्हडांतली व्हड पिडा म्हणल्यार मनशाची मानसीक पिडा, मनशाच्या स्ट्रेस म्हणटा हांव, टेन्शन. आनी बाबा बुड्यानो आमी सगलीं जाणां आमच्या जिवितांत जेन्ना हे टेन्शन येता तेन्ना आमची BP वाडटा, कोलेस्ट्रॉल वाडटा, डायबिटीस वाडटात. ती सगळी काजनां ती बरोबर येतात आमच्या जिवितांत. ती एकामेकाक रिलेटेड आनी ती लायक फर्स्ट कजन्स, दे कम टुगेदर इन अ पॅकेज. मानसीक बाबा भयणांनो प्रॉब्लेम, कितले निराशीपण आसा. आनी असल्या वेळार आमकां नवी दिशा जिवितांत दाखोवंक, आमी चुकता तेन्ना सारके वाटेर आमकां घालूंक, आमच्या जिवितान सगलो काळोख दिसता तेन्ना आमच्या जिवितान खंय तरी एक उजवाडाचे किरण आमच्या जिवितान येतले ते दाखोवंक जेजू जावन आसा. फकत जेजून बाबा बुड्यानो आमकां खरी आनी नवी दिशा दिवं येता. जिविताक पावयतली दिशा हो रस्तो दाखोवं येता. फकत जेजूनूच आमकां बोरवासो आमच्या काळजा मनान उत्पन्न करूं येता. मनशाचेर आमी पातयले जाल्यार आमी शेणटले. मनशाची जाणवायचेर आमी पातयले जाल्यार मनीस आमकां फोंडान घालता तसल्या मार्गदर्शन दितलो, दिशेन व्हरूंक पावतलो. पूण देव न्हय, जेजू न्हय. कित्याक जेजू म्हणटा वाट, सोत आनी जिवीत. जेजू जावन आसा बोरवासो, जशें सुरवातीच्या उतरांनी आमकां मेळ्ळां. जेन्ना हे शीस जेजू मेलो म्हूण निराशी जातात, भिरांतीन दारां बंद करून आसतात तेन्ना जेजू पुनर्जीवन जावन म्हणटा शांती तुमकां. तांची भिरांत काबार करता, तांकां जिवितान नवी दिशा दिता, तांच्या जिवितान परत खुशालकाय हाडटा. आनी सोमयांक पडोवन ते खुशाल जाले अशें आमकां पवित्र पुस्तक म्हणटा. मग शाबा बुड्यानो दोन वस्तू आसात, नवी दिशा आनी नवो बोरवासो. जेजून कोणाक नवी दिशा दिली गाय आमी पळयता. जरी तर आमी पवित्र पुस्तकांत वाचले जाल्यार आमकां मेळटा, जायतीं उदाहरणां मेळटात. तिनूच घेवया जांकां जेजून नवी दिशा हो जिविताचो नवो मार्ग, नवो रस्तो दाखयलो. ती सामारितान बायल, बांयच्या कांठार बसून आसलेली ती बायलेची खबर आमी आयकल्या. जेजू तिचे पातकी जिवीत तिच्या दोळ्या मुखार हाडून दवरता. आनी जेन्ना जेजू तिचे पातोक तिच्या दोळ्या मुखार दवरता तेन्ना ती म्हणटा म्हाका मेसियस मेळ्ळो. ताणें म्हजें सगलें जिवीत म्हाका सांगलें आनी हांवें आतां कितें करचें तें म्हाका ताणें नवी दिशा दाखयली. जेजून म्हणलें आमी जे देवाक आतां आत्म्यान भोजूंक जाय, नवी दिशा आमच्या जिवितान आमी घेवंक जाय. आनी ही बायल कितें करता, ही वस्तरी आपणाचें आख्खें जिवीत सांडटा, पातकी जिवीत, आनी नवे जिविताची चाल आपणायता. सगल्यांक वचून ती सांगता, ओ म्हाका सुमी मेवला, म्हाका मेसियस मेवलो, जो आमच्या प्रवाद्यांनी भासायल्लो सरवंडार म्हाका मेळ्ळो. जिवितान नवी दिशा तिच्यात उत्पन्न करता. आमी जाणाव जाकियोस कोण आसलेलो, चोर आसलेलो, नागोवणो, 2 वसूलदार आसलेलो. तो म्हणटा जेजू म्हणटा आयज हांव तुमगेर येवंक सोदतां. आनी जेन्ना जेवणाक बसता तेन्ना जाकियोस उबो रावता आनी म्हणटा सुमी हांवें कोणाक चोरल्यात, फटयल्यात, नागयल्यात जाल्यार तांकां हांव चौपट दितलो. म्हजी अर्दी गिरेस्तकाय हांव गरिबांक वांटून दितां. जेजून ताका कांयच म्हणूंक ना, तूं दी म्हूण म्हणूंक ना. पूण जेन्ना तो सुम्या जेजूक आपणागेर घेता, आपणाच्या जिवितान ताका येवकार दिता, तेन्ना ताच्या जिवितान नवी दिशा मेळटा. ताचे पातोक ताच्या दोळ्या मुखार येता. जे कितें ताच्या तारुणांक आनी ताच्या कुटुंबाच्या तारुणांक अवघडाय आसलेली, whatever there was a stumbling block to his and his family's salvation,
Jesus brings it forth to his eyes. आणि मगच्या भाव भयणानो, लुकाचे शिव वर्तमान आमकां सांगता, जेजू म्हणटा आज ह्या घराक तारण आयले, कित्याक जाकेवसान नवी दिशा घेतली आपणाच्या जिवितांत आणि न्हूच फकत आपणाचे तारण केले, पूण ताणें आपणाच्या आख्ख्या कुटुंबाचे तारण केले. एका पातक्याक लागून तारुंबुळलेले म्हणटात, जोनासाची आमकां खबर आसा. आणि एका मनशाक लागून, जाकेवसाक लागून ताच्या आख्ख्या घराब्याचे तारण जाले. जाकेवसान एकल्यान आपणाचे जिवीत बदलले, वडिलान नवी चाल घेतली जिविताची आणि ताचो घराबो तारणांक पावलो. तिसरे सुवातेर आमी पळयता मातेऊस, लेवी म्हणटात तो, मेजार बसलोलो, दुडू सोगोट्टाचे लागीं आसलोलो. जेजू म्हणटा म्हजे फाटल्यान यो. आणि लेवी कितें करता, मातेऊस सगळे सांडून, ते दुडू आसलेले ते सगळे सांडून जेजू फाटल्यान तो वेता. जेजू ताका सगळे गिरेस्काये, संवसारी गिरेस्काये परोस व्हडली गिरेस्कायेची दिशा दाखयता. आनी ती गिरेस्काय म्हणल्यार जिविताचो तेवो जेजू क्रिस्त. आनी मातेऊस हे सगळे संवसारी गिरेस्काय सांडून आनी सोडून जेजू फाटल्यान वेता. आनी मरो पर्यान, आपणाचे रगत वारोय पर्यान तो जेजूक विस्वाशी रावता. त्याच बरोबर जेजू नवो बरवासो आपणाच्या फॉलोवर्स व आपणाच्या शिसांच्या जिवितान आमी उत्पन्न केलेलो आमकां पळोवंक मेळटा. परद्वारान सापडलेली ओस्तोरी, फातरावंक तिका हाडलेली, सोबे माजार टिट्याचेर हाडलेली तेन्ना जेजू म्हणटा तुमचे मदें कोण पातकी ना, ताणें तिचेर पयलो फातर मातसो. तिका बरवसो दिता, एक परत एक बरी बायल कशी जिवंक, नव्यान आनी पातक करिनाकाय, वच आनी नव्यान पातक करिनाकाय. तिका बरवसो दिता, तिका एक संदी दिता आनी एक पावट तिणें आपणाचें जिवीत बरे भशेन जियोवच्या आनी तिणें आपणाच्या जिवितान व्हड जावच्याक. आनी खरेपणी जसो आमकां इतिहास सांगता, हे वस्तुरेन जेजूचो पाटलाव केलो. आनी आमकां परंपरा सांगता ते भशेन खुर्सा मुडी सायबीण माय बरोबर पर्यंत ती आसलेली. म्हणटकूच मोगाच्या बाबड्यानो, जेजू दिता पळय तो बरवासो आमकां जेजूचे मोगाचे शीस करता. त्याच बरोबर आमी पळयता नाईमची ओस्तोरी, विधवा आसलेली, घरकार मेलोलो, तिचो एकलोच तरणाटो पूत आसलेलो तोय मेलो. आनी मेलोन ताचें मरण व्हरताले तेन्ना जेजू म्हणटा रावात, तो मरूंक ना, ताका जिवंत करता आनी ताच्या आवयच्या हातान दिता. काय बरो बरवाचो मेल्ले हे आवयच्या जिवितान, निराशे जाल्ले हे आवयचे विधवेच्या जिवितान जेजून उदेवसो केलो. मार्था, मारिया तांचो एकलोच मोगाचो भाव लाजारूस मेलोलो, निराशीपणान आसलेली, दूख करताली. जेजूय आपूण मनीस कसो दूख करता खरो, पूण ताकाय पुनर्जीवन करून मोगाच्या भाव भयणांनो तांच्या जिवितान परत खुशालकाय हाडटा. म्हणटकूच आमी पळयता जेजूच्या आख्खे मुणयारपण नवी दिशा दाखयतले आनी नवो बरवासो उत्पन्न करतले. आमच्या जिवितान, आमच्या घराब्यान मोगाच्या भाव भयणांनो नवे दिशेची आनी बरवाशाची बिलकुल गरज. जरी तर आमचे घराबे थीर घट उत्तले जाल्यार, आज आमी पळयले जाल्यार आमी भुरग्यांक मोगाच्या भाव भयणांनो खरी दिशा दाखयना. खरी दिशा आनी जिविताक खुशालकाय पावयतली दिशा आमी भुरग्यांक दाखोवंक गरज. जायते पावटी आमच्या भुरग्यांक आमी दिशा कसली दाखयता, कसली वाट दाखयता भाव भयणांनो, आमी भोव करून संवसारी वाट दाखयता. पूण भाव भयणांनो ही संवसारी वाट कॉम्पिटेटिव्ह, ही संवसारी वाट भाव भयणांनो आमी पळयता भुरग्यांक तांचे काळजा मनार पेजान वाडयता. पूण सुर्गीची वाट जरी तर दिशा आमच्या भुरग्यांक दिली जाल्यार भुरगीं सगल्या वाटांनी वाडत वेतली. आज आमी म्हणटात जे कोण वेदीक चुकता ते व्हांक चुकता, व्हांक चुकता ते गांवांक चुकता आनी गांवांक चुकता तो देवाक चुकता. आज आमी दिता ती भुरग्यांक दिशा सुर्गीची दिशा न्हय. ह्याच खातीर मोगाच्या भाव भयणांनो जेन्ना आमची भुरगीं वेदीक चुकतात तेन्ना आमी तांकां जायते पावट खरी दिशा आमी दाखोवंक पाटी रावता. तांकां करेक्ट करप म्हणल्यार भुरग्यांक दुखोवप आनी रडोवप म्हणल्यार आमकां दिसता आमी व्हडली चूक केली कशी. ना मोगाच्या भाव भयणांनो,
आमी जरी तर जायते आमच्या जिवितांत शिकल्या जाल्यार आज आमच्या जिवितांत शिस्त आसा जाल्यार तुमी जी कोण वाडलेली आसात ती जाणा जातली तुमच्या आवय बापायचे शिस्ती पासत तुमच्या आवय बापायन दिलेल्या मार्गदर्शना पासत तुमच्या आवय बापायन शिकयल्ले तुमकां बरे रीत रवेशी पासत जायती आवय बापूय ह्या दिसांनी रडून जायती दुकां घडयतात कित्या पासत दुडो नान म्हणून न्हय गिरेस्काय आव म्हणून न्हय पूण खंय तरी चुकली आमची भुरगीं म्हणून खंय तरी आमची भुरगीं चुकली ह्या दिसांनी आमी जाणाव आमच्या भारतांत कितें घडटा पळय तें आमचो फेमस एक्टर न्हू शाहरुख खानाच्या चेड्याक ड्रग्सांक लागून आमी जाणाव इज अ सबज्युडायज केस जावन आसा आमच्यान कांय म्हणूंक जायना जशें पेपरांचेर आमी वाचता ते भशेन जशें आमी आयकता ते भशेन म्हज्या बाबड्यानू खंय तरी आवय बापूय चुकलीच खंय तरी आवय बापूय चुकली खरी आनी बरी दिशा आपणाच्या भुरग्यांक दाखोवंक आनी ह्याच खातीर वेदीक चुकली ती वांग चुकली आनी वांग चुकली ती गांवांक चुकली त्याच बरोबर म्हज्या भाव भयणांनो नवी दिशा आमकां जाय वी नीड न्यू विजन इन आवर फॅमिलीज वी नीड न्यू विजन इन आवर सोसायटी आमच्या समाजान नवी दिशा आमकां जाय आज भाव भयणांनो जरी तर आमी समाजाचेर नदर मारली जाल्यार भोव करून आमी पळयता आमच्या राजकारी जिवितांत इन अ पॉलिटिकल लायफ वी आर फेसिंग सो मच ऑफ डिस्पेर दिसता की आमी सगळीं हाल्ली म्हणून नीत सोत भाव भयणपण सगळें हाल्लें कशें दिसता कितलें निराशीपण कितली म्हारगाय वाडत वेता आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट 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 उदरगत पूण एक एक फावट दिसता जेन्ना आमच्या गोंयांत डेव्हलपमेंट नासलेले तेन्ना आमी कितली खुशाल आसलेल्यो हे डेव्हलपमेंट येवन कोणाचें बरें जालां आनी आज आमकां डेव्हलपमेंट हो डिस्कोर्स म्हणटा तेन्ना निराशीपण डेव्हलपमेंट म्हणल्यार बरी बिल्डिंगां काडप डेव्हलपमेंट म्हणल्यार आमकां शेतां आसा ती पुरोवन उडोवप डेव्हलपमेंट म्हणल्यार भाव भयणांनो दोंगर आसलेली ते कातरून उडोवप बिल्डिंगां काडप घरां काडप सुपर मॉल्स काडप डेव्हलपमेंट म्हणटा आमी हे पूण दिस इज अ डिस्ट्रॅक्शन निराशीपण येता जेन्ना आमी पळयता त्या नैसर्गाक सांगूंक जायना आपणाचें रोगत येता म्हणून जेन्ना झाडां पेडां कातरून उडयतात तेन्ना तांबडी माती दिसती पडटा इतलें निराशीपण हें आमकां गरजेचें काय आमची गोंयकारां आमी कोण घर नासतना आसांव काय उदरगतीच्या नांवान म्हज्या भाव भयणांनो कितलें निराशीपण आमकां मेळटा निराशीपण आमी पळयता आयज काल आमच्या रस्त्यांचेर घडये थोडेच मनशांक लागून आमी आयज एका दिसान जरी तर आमचे रस्ते बरे जातात जाल्यार इतलीं वर्सां आमी आडापाडा आमची कित्याक मोडूंक जाय आसलेली म्हज्या भाव भयणांनो हें सगळें पळोवन एक निराशीपण येता आमी कितें करचें केन्ना आमकां न्हीद मेळटली म्हज्या भाव भयणांनो असल्या वेळार आमी दुसरोय एक विचार करता हें सगळें निराशीपण रचून हाडूंक घडये हांव आनी तुय जबाबदारी आसा We cannot, like Pilate, wash our hands from this destruction, from this despair that we are facing today. आणि अशें आसतना म्हज्या भाव भयणांनो आमी सगल्यांनी एकामेकाच्या जिवितांत पयले आमच्या जिवितांत बरी दिशा घेवंक गरज त्याच बरोबर आमी भाव भयणांनो एकामेकाच्या जिवितांत बरवासो हाडूंक गरज आमच्या घराब्यान आनी आमच्या समाजांतूय देखून म्हज्या भाव भयणांनो आमी सगल्यांनी करून जेजूक मिनींग जेजूची परब तुमी समरमतात आनी तयारी करतात हे परबेक तेन्ना जेजून कितें केलें सदांच जात कात पळयनासतना वेगळो चार करिनासतना दुसऱ्याच्या जिवितांत बरेपण ताणें हाडलें बरवासो उदेसो केलो तो बरवाशाचें कारण जालो दुसऱ्याच्या जिवितांत बरी दिशा तेणें दाखयली देवान तुका गिन्यानान बरो रचला जाल्यार दुसऱ्यांक बरी बुद्ध दी जरी तर तुका जाणवाय आसा तुका जिविताचे अनुभव आसा दुसऱ्यांक बऱ्या मार्गार व्हर आनी तेन्नाच नवी दिशा दितले तेन्ना म्हज्या भाव भयणांनो आमी खरी क्रिस्तांव जेजू भाशेन सांग पावतले जांचो बरवासो तुटला जे निराशीपणान आसात जो आदार सहकार तुज्यान दिवं येता तेन्ना तुज्या हातांक आहार दिवंक दिनाकाय तुजे पांये पांगडे करिनाकाय पूण तुज्या पांयांनी चलून वचून सरळ हातांनी ताच्या आदाराक पाव
आनी तांच्या जिवितान बरवासो उदेसो कर. फादर एमील आमी जाणाव जशी खबर आमी आयकल्या का पावस आनी आपणाचें बरेपण चितलें ना, पण दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर तांच्या जिवितान बरवासो हाडूंक आपणाचें जिवीत खर्च केलें. हेंच जावन आसा खरें क्रिस्तांवपण. आनी असलें देणें आमकां जोण एकल्याक दी म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. निराशीपणान जियेतले आमचे घोराबे सायबा तुज्या बरवाशान भर. आमच्या घोराब्यान जी वायट दिशा आसा ती सोडून आमी नवी दिशा जिविताक पावयतल्या रस्त्यार आमकां तूं घाल. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया आनी सगळ्या भावार्थान आमची मागणी त्याच दोयाड मोगाड बापा सुरशी आमी घालुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या सुमया जेजूची दुसऱ्याचे जिविताक नवी दिशा आनी बरवोसो दितोली शिकवण उमेदीन पोरगोटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताचे शिकवणे पोरमणे चलूंक आनी अशे दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते बरी देख जावन तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमचे मदलीं जायतीं भावां भयणी जेवण पिवण न्हेसोन गोर काम ना जावन दुखी निराशी आसात. तांचे कोस्ट आमी सोजमूंक आनी तांचो भार उणो करूंक आमकां दोयाल मोवाल कालीस दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या जिवितांत कोस्ट दूख कठीण परिस्थिती येता तेन्ना सोम्या जेजूचेर शीन करूंक न्हय, पूण ताका आमचेशी राव म्हूण उलो मारूंक आनी ताचे तीर गोट बावार दवरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सुर्गीच्या मोगाड बापा हे आमचे भयणीन आनी तुजे तुवेन आम्हा समेस्तांच्या नांवान तुजे मुखार कांय प्रार्थना घाल्यान ती तूं दोयेन आयकून घे आनी भोव करून आम्हा समेस्तांचे आमच्या घोराब्याचेर आमच्या समुदायांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां नवी दिशा दी आनी आमच्या जिवितान निराशीपण येता तेन्ना जेजू आमचो बरवाशान आमकां भरपूर गिरेस्त कर. तूं जो जेताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. दाना तयारी वेळार गीत नंबर C10 पेज 32. आयच्या दिसा आगी जिणे
Kushikuris legus Mogan vingon जीवित सोडून जेजू तुझे काळीस मागता जेजू मागता कुशीक दिता सगळेच मोजे मोशा बाबणनो आमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण आमी मागुया. आणि तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या आदारां सर्वेस्पोर मान घेवन देवा आमच्या मोगाड बापा तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितोडकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुठां वरवीं आमचें मन पातकातलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावन नवी दिशा आनी नवो परवांचो आमच्या जिवितान भितर सरूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर काली आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारान सदां उच्चाक आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशाक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुनयादीर थीर आनी गोट बांदून दवरलाय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणे कोराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सुमया म्हज्या दुनिया तुजेर म्हजो विस्वास वाडूं.
Bavardaso gudburgo hotuya. Sumya Jesu ami hondo hata ani hikasitle pieta title pati tu voi bavanisu ami tuje moro porkota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मास न्हेसता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेर आमच्या गवडी बापाक आनी सगळे यज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान फाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची हे वेदी भोवती एकठांय जाल्ल्या तुझ्या पुता दुवांची दया कर म्हूण आमी मागता. एके किरीत भशेन आयच्या मिसाची बांदावळ करतल्या आनी आज आमी मागता त्या विभागा पासत वॉर्ड 4B आनी विल नोवा हांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या गोऱ्याब्यांक सदांच तुज्या मोगान राख आनी सांबाळ. आंकवार मरी देवाची माई संगाती बघेवन जुजे तिचो भोक्तिवंत आनी निर्मोळ पोती बघेवन धर्मदूत आनी सर्व काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगता बो करून बघेवन जुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपोटा सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन म्हणटा आसतना वाट चुकलेल्यांक बरी दिशा दाखोवंक काडोखांत आनी निराशीपणान जियेतल्यांक भरवशान भरूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जा. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निफार. सर्वेस्परा सर वायटांतली बो करून वायट जिविताची देख दिता तातूंतली निराशीपणांतली आमकां निवार आनी दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताक आमी ओंत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी.
सुमया जेजू क्रिस्ता तुझी कूड आनीक रगत आमी शेवंक येता ती आमची जोडटी आनीक आसकनी नासांव पूण आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी आनी वखद दिवंक ओ जावन आसा जेजू आमचो सोमी आमचो सरवंडार जो आमकां जिविताक पावयता ती दिशा दिता निराशीपणान आमकां बरवशान भोगता ह्या जेजूच्या जेवणांत आमकां वांटवा ती आमी खरेंच सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटलीच प्लीज प्रसाद शिवताना गीत गाऊया D42 पेज 71. तुझीच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या मुगेन आमी मोरता जेजू आमच्या उण्या तुझीच पाटल्यान येता जेजू आमच्या Gesù आमच्या उण्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासस्थान ओरोड्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उद्घाटिकार तुझीच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या उगीन आमी मोरता जेजू आमच्या उण्या तुझीच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या उगीन आमी मोरता जेजू आमच्या उण्या उडून आसाय दोंगरा सोड्यार जेजू आमची शुभाच विचार आमची निर्भोळ ओसोप जेजू आमचे जिवीत सासणी तुझीच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या मुगीन आमी मोरता जेजू आमच्या तुझीच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या मुगीन आमी मोरता
जेजू आमच्या उण्या Pracuja. Mogal Papa Twin संस्कारलेलो ख्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी थिरायेन जिवन आमच्या भावा भयणांक नवी दिशा दिवंक बरवासो उत्पन्न करूंक आमकां बोवाड जावं हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. मातसो बसात. पयलीं सोदर आमचे मदें आसा मिस केलांतो यार्नीक फादर डॅनियल पेरेरा. तो पयसतान आयला आनी रायतोचे सेमिनारीन शिकयताय बी आनी आतां विगार आसा आनी तो बरो प्रवचन करपी बरो परगडणार देवाच्या उतराची बरी सजमणी दिवन तुमकां आवडटलें आनी तुमच्या जिविताक खूब उपकारतलें एकदम. तो आनी ताका जायतें काम आसतना येता देखून ताका आमी दिनवासता आनीक 2 दीस येतलो तो फाटले 3 दिसां उपरांत आनीक 2 दीस येतलो. आयज फोर्ट वॉर्ड बी आनी विलानोवा हे आमच्या भाव भयणांनी नवें म्हणून हाडलां आनी आमचे कंफ्राद भाव कंफ्राद हे सगळें समोर उमतात आनी बरी मांडावळ करतात देखून कंफ्राद फाल्यां येवपाक विसर नाकात. फोर्थ वॉर्ड ए आसात आनी चुकयनासतना फाल्यां 10 जाणटरी कंफ्रादे आसचे वेळार येवन तयार रावचे. आनी आतां आमी मीस संपले उपरांत धाकटी साल्व करतले. साल्वीन वांटो घेवया धाकटी लांब साल्वनिटी धाकटी साल्वीत आनी उपरांत आमी येतले. उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक वचून येयात जिवितान नवी दिशा धरूंक आनी नवो बरवासो उत्पन्न करूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
Saksunto sanon motakitlo Puntu tajir sanoy salyar puro Dados kai pirun vechakot mo Jisu tuja uvit nawasarke Modu songit koi surut nagauche Gorve utur tornang lena gorche Tulop chitum monat maupsoche Pratunya Priticha Bapa Jabo पवित्र नाम का मैं मान देता हूँ जनावन तुम्हें हमसे सुरन चलाए देखो नामी तुका दिन वास्ता या जीवितांताची गोडसाण साकुंडा दोशी जावंक आनी स्वर्गा दोशी आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासालोली संतोशी सोपून बोत्ती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवाचो सदांकाल आमचे ताय आसूं Baruch Jesu Boga amso Uswart sorga so